एस्ट्रोनॉमी के सबसे पुराने संस्थानों में से एक है, जहां ऑब्जर्वेशनल फैसिलिटीज के साथ साथ बुक्स, लाइब्रेरी और टेलीस्कोप लाइब्रेरी की सुविधा भी है। मैं आईसेक का भी जिक्र करना चाहूंगा। यह एक स्टूडेंट लेड नेशन वाइड नेटवर्क है जो एस्ट्रोनॉमी मेरे को सिखाने लगे तो मेरा इंटरेस्ट बनने लगा। मैंने यूसेन बोल्ट का वर्ल्ड रिकॉर्ड टूटता हुआ देखा। तो एक स्टोरी है ऐसे फनी, मैं अभी टीवी देख रहा था तो मम्मी ने मेरी 34th मन की बाताचो प्रायम मिनिस्टराचो तुम्ही एपिसोड पळयलो। सो फोरम इज ओपन, कोणाक पयलीं कितें विचारपाक जाय आनी मागीर हांव 2 मिनटांनी मागीर समप करता। कोणाक कितें क्वेरीज आसा किंवा कितें विचारपाक जाय जाल्यार यू आर फ्री टू आस्क। कुशल कितें जाल्यार तशें कांय ना, समरायज करता। फर्स्ट ऑफ ऑल सगळ्यांक तुमकां वेलकम करता, करिना शिरोडकर आनी रविराज आनी तुमची सगळे यंग ब्रिगेड हांगा आसा। आयज युथा खातीर हांगा हो मन की बात प्रोग्राम दवरतना एपिसोड तुमी सगळे पळयात म्हणटना ताजे फाटलें लॉजीक कितें, कित्याक लागून आमी ते सगळ्यांनी पळोवपाक जाय। प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजी 2014 हो हें स्टार्ट केलो, ताका आतां 12 वर्सां जालीं। सो आयचो हो पयलो दीस आमी हांगा मेळटात तेन्ना पयलीं आमी तांकां कॉंग्रेच्युलेट करया फॉर कंप्लिटींग सक्सेसफूल जी सोशल वेलफेअराची तांच्यांनी घेतिल्लें मिशन हाजी 12 वर्सां। सो 12 year completion of Narendra Modi ji as a Prime Minister of India. So let's bring our hands together for this. Number 2, हो हाफ एन अवराचो प्रोग्राम आसता, पण ह्या हाफ एन अवरान भितर आमकां कितले तरी इनोवेटीव गजाली आसात त्यो कळटा। जे कितें हांगा इन्फॉर्मेटीव गजाली आसात त्यो कळटा, जे कितें हांगा साकून इंडियाभर घडटा आमकां खबर आसत ना। आमी आमच्या मोबायलान बाकीच्यो गजालीं भितर मिक्स आसतात, तातूंत बिजी आसता। हे पॉलिटिकल आमकां कित्याक जाय आमी म्हणटा। सो आयज आमी कोणें हांगा गळ्यान कोणी BJP आनी अशें कांयच कॅरी करूना किंवा फ्लॅग लावना तांकां, पण एक गजाल केली की युथांक भितर हें कळपाक जाय की मन की बात म्हणटा तो कितें एक्झॅक्टली। तो सगळ्यांक कळपाक लागून हो इनिशिएटीव घेतला, सबंद देशभर चलता। 134th एपिसोड हो आनी ह्या 134th एपिसोडान भितर आमकां एडमिनिस्ट्रेटीव कितें नरेंद्र मोदीजीन काम केलें तें आमी हातूंत पळयता, बुकलेट नाल्यार टीव्ही नाल्यार न्यूज हातूंत भितर पळयता। पण ह्यो गजाली आमकां कळना। आतां गोवाचो एक बालकृष्ण अय्या जो काणकोण माड्डी तळप म्हणटा थंय तो काम करता, हाचो तांच्यांनी उल्लेख केलो, आयकलो न्ही सगळ्यांनी। आतां बालकृष्ण अय्या नॅशनल हाजेर आयलो, इंटरनॅशनल हाजेर आयलो आयज। हाचे पयलीं एक हांव खंय तरी म्हजे स्पिचीन बीन उलयतना गोंयचो एक सागर नायक मुळे हाजें केन्ना एग्जाम्पल दिता। म्हणजे हांव केन्ना म्हज्या गांवांत वता घरा फोंडा, थंय आडपय म्हणून एक गांव आसा, त्या गांवांत म्हजें घर। पण केन्ना वता तेन्ना हांव वाटेर केन्नाय पळयतालो की एक भुरगो थंय आसता, आमी हाय फाय करतालो। म्हाका दिसतालें कितें तो म्हाका वळखता, मे बी हांव MLA जालो बीन म्हणून आसतलो, ते खंय तरी पेपरार फोटो पळयता म्हणून तो म्हाका आसता म्हणून हांव ताका आसता आसतलो। पण म्हज्या घरा शेजारा भितर एक टॅलेंटेड म्हणजे आयचो सेलिब्रिटी रावता हें म्हाका खबर नाशिल्लें। हाय फाय करतालो वतालो। एका दिसा हांवें पळयलें ताच्या घरा कडेन सगळी गर्दी आसा, खूब गर्दी। पयलीं म्हाकाय म्हणलें कितें जालें काय, गर्दी आसली म्हणून आमी मातशें भितालीं कितें जालें आसतलें म्हणून। म्हणटकीर हांवें मागीर विचारतकीर पळयल्यार थंय सगळे प्रेस मागीर कॅमेरा सगळे आशिल्ले। जाल्यार गर्दी कसली, जाल्यार ताजे पयले दिसा आयतारा दिसा जो एपिसोड जाल्लो नरेंद्र मोदीचो, त्या दिसा नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ह्या गोंयचे सागर नायक मुळे हो भुरगो जो कावी आर्ट जे आसा, कावी आर्ट म्हणून एक ट्रेडिशनल एक आर्ट आसा, ताका फाटली 1500 वर्सां जाली, ते प्रिजर्व करून दवरपाचे हो भुरगो प्रयत्न करता। ते खंयच ना न्ही, म्हणजे एंटायर मँगलोर पासून सगळे कोंकण बेल्टान भितर तुम्ही कावी आर्ट म्हळ्यार कितें, एक देवळांनी बीन ओल्ड देवळांनी बीन अशें वयर एक रेड आनी व्हायट कलरान, रेड इश कलरान डिझायन्स केल्ले पळयता, मुर्त्यो आनी कितें, ती माती आसता, ती माती
टेरिकॉटाची माती सगळी ती हें करप गाळप बिळप हें करप आनी तातूंत पेंटींग हें करप आनी तातूंतल्यान भितर फायन आर्ट करप हें खंयच ना आनी हें प्रिजर्व करपाचें काम तो करता. आतां गजाल पळया, म्हजे शेजरा रावता थंय घरा गांवांत, पण म्हाका खबर ना. केन्ना केन्ना आमकां खबर आसना आमच्या गांवांत आमच्या शेजराक एक कोण तरी असो एक व्यक्तिमत्व रावता, तें केन्ना तरी कोण तरी तिसरो मनीस म्हणजे जो आमचो प्रायम मिनिस्टर खंयच्यान तरी ताका सोदून काडटा आनी ताका सोदून काडलो आनी ताका त्या दीस ताचो उल्लेख तांच्यांनी केलो. व्हेरी नेक्स्ट डे पासून ताका हें स्टार्ट. आनी पयर रिसंट 15 दीस जाले ताका राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून थंय आपयलो आनी ताका मेमेंटो दिलो आनी ताचो सन्मान केलो. आमकां ऑनर तो. आज बाळकृष्ण या थंय उदक ना, माड्डी तळप म्हणटा ते उदकाक लागून तो आपले प्रयत्नां भितर ते सगळे फोडून आनी ती बांयचे हातूंतले ते हे सगळे उदकाचो गांवांत उदक मेळपा लागून प्रयत्न केलो तो दिसता. हे बारीक बारीक गजाली आसा. ह्यो बारीक बारीक गजाली खंयच्यान कळटा आमकां. इन हाफ एन अवर एक दिस इज जस्ट टॉक. सो एक कितें तरी उलयता आमकां आमी केन्ना केन्ना लिस्ट जाता, पण मागीर तरी केन्ना गुगलाचेर वचून किंवा मागीर तरी मोबायलाचेर वचून ते पळोवन आयकलें जाल्यार आमकां तें कळटा. प्रायम मिनिस्टरान कितल्यो गजाली केल्ल्यो आसा, पण ह्यो गजाल्यो पर्कुलेट जावन सकयल पर्यंत आमच्या भुरग्यां कडेन वचपाक लागून आमकां तें पळोवचें पडटा. इवन गोवा गव्हर्मेंटाचे सुद्दां डॉक्टर प्रमोद सावंतान यंगस्टरांक लागून ज्यो स्किम्स आसतल्यो बारीक गजाली. कॉलेजीचें एडमिशन जें आसा तें एडमिशन हें आतां SC OBC आनी त्याच बरोबर बाकीच्यांक आसता तांकां फ्री केलें. कितले जाणां खबर आसा कोणाक खबर ना. इंजिनियरींग कॉलेजीचे 50% हें कमी केलें. त्याच बरोबर बाकीच्या सगळ्या जाग्यांनी ह्यो गजाली आमी आयकत ना. आमी कितें म्हणटा ते पॉलिटिशियन तेचोर सपोर्टींग आनी ह्यो गजाली आमी ज्यो आसात नेगेटीव जे नॅरेटीव कोणे तरी स्प्रेड केल्ले आसा तें फास्ट वता आनी हें पॉझिटीव. आयज तुमी जेन्ना बसल्यात जो पर्यंत डायलॉग जायना, जो पर्यंत कोण तरी कितें विचारना तो पर्यंत आमकां केन्ना कांय कळचेंच ना. आनी ह्याच हातूंतल्यान आमकां नरेंद्र मोदीजी ग्लोबली आमच्या हातूंत भितर म्हणजे ग्लोबली नरेंद्र मोदीजी नंबर 1 रँकींग आसा. 76%. म्हणजे डोनाल्ड ट्रम्प आनी तुजो बाकीचो पुतीन सुद्दां ना. पण कितें आसा थोडे उलोवपाचें आसा नेगेटीव उलोवपाचें ते नेगेटीव उलयतले. ते स्टार्टींग पासून आतां पर्यंत चलता. सो ह्या हातूंत भितर तुमी केन्नाय आयज आमी हांगा बसल्यात फुडल्या म्हयन्याक लास्ट आयतार एवरी मंथाचो लास्ट जो आयतार आसतो 11 to 11:30 आमी गाडयेन खंय वता जाल्यार सुद्दां हांव गाडयेन हें ऑन करता, गाडयेचो रेडिओ ऑन करता. पण हांव तरी नॉर्मली खंय तरी वचून बसता, अर्द वर म्हाका आयकचें पडटा. बींग आय एम ऑल्सो इन पॉलिटिक्स समटायम्स म्हाका तें सुटना. बट लीव असायड दॅट म्हजें हें. पण तुमी केन्ना तरी तें आयकपाक जाय. ह्या फाटले यंगस्टर्स लायक करिना आसतले, कॉलेज भुरगे आसतले बरे बरे वयर सरतात. तांकां जर कितें जर ह्या हातूंतल्यान सरकाराचे माननीय नरेंद्र मोदीजीन केल्ले हातूंतल्यान कितें हेल्प जाय, गायडन्स जाय जाल्यार वी आर ऑलवेज देर. तुमी केन्नाय उलोवंक मला आमी त्या तातूंत भितर आसतले. आनी हे दोनूय सायडीन आसा. आनी म्हणून काल हांवें एकट्याचें उदाहरण दिल्लें. पयर मेहसाणा म्हणून गुजराताक आमचें एक ऑफीस आसा, BJPचें ऑफीस आसा. त्या ऑफिसान मेहसाणा गुजरातचो आनी पयरचे कॉर्पोरेशन इलेक्शनाक ताका तिकेट दिलें आनी ताका तोच निवडून आयलो. सो इट इज नॉट जस्ट कितें उलयतात हें तोंडान उलयतले आनी डिलिव्हरी काय ना अशें केन्नाच जावना. आनी म्हणून प्राऊडली हांव आयज सांगता तुमच्या फुड्यान उबो रावन की आमचो प्रायम मिनिस्टराक कोणाक अजून कापसतात ना अशें पोट दाखोवपाक की बाबा फुटींग कितें जाणें कितें तरी स्कॅम केला कितें तरी हें आसा कोणाक कापसतात ना. नॅरेटीव सगळें कितें आसा ताजें अख्खें जें कॅबिनेट आसा त्या कॅबिनेटाचेर सुद्दां एकल्याक सुद्दां कापसतात ना बोट दाखोवपाक की फलाना हें जालां तें जालां. हाजे पयलीं सगळ्यांक खबर आसा. मे बी तुमचे एजीन कदाचित तें बोफोर्स कोल स्कॅम आनी बाकीचे व्हडले तें कोणें आयकून आसतलें. आनी म्हणून तुमी जर कोण एवरेज 30 जर आसा 30 वर्साचे जाल्यार मायनस फाटलीं जर 15 वर्सां जर काडली जाल्यार त्या टायमाचेर 15 वर्साचे आसतले SSCचे कडेन. त्या SSCचो टायम आसता त्या वेळाचेर कोणाक पडोवन सुद्दां वचून आसतलें कितें जाल्लां तें म्हणून. पण आतां आमी फ्रॉम 2014 ऑनवर्ड्स टू हे 12 वर्सां आमी हें सगळें पळयता तेन्ना बॅक कोणाची एज कितें जाली हांव म्हाका खबर ना. तुमीच करा तुमच्या तकलेंतल्यान मायनस करा. जो कोण 25 आसा तो -12 करा पळया. जो कोण 25 आसा तो 24 आसा तो मायनस. सो
एवरेज 12 वर्सां आसतली, 12 वर्सां येद्या भुरगीं आसतलीं, ताका कितें पॉलिटिक्स कळटलें, काँग्रेसीन कितें काबार केलां आनी कोणें कितें काबार केलां कोणाक कांय खबर आसचें ना. आनी सो ते 12 वर्सां पयलींचे हांवें जर कितें सांगलें जाल्यार तो कितें ब्ला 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 करता म्हणटलो काँग्रेसीन हें केलें तें केलें, तुमकां तें कळचें ना. पण यू जस्ट गो थ्रू द हिस्ट्री आनी फाटलें जर समज काडून पळयल्यार तुमकां कळटलें. आनी म्हणून आयज हें समरायज करतना इतलेंच की तुमकां आयकलें तें तुमी स्प्रेड करपाक जाय आनी स्प्रेड करून मोदीजीचें हें विजन जें आसा तें विजन फुडें व्हरपाक लागून आमकां हेल्प करत जाल्यार म्हाका दिसता आमी जें चिंतलां की सुप्रीम लिडर जर लिडर नॉट एज अ नरेंद्र मोदी, सुप्रीम लिडर जर कोण जातलो जाल्यार इंडिया जातली, भारत जातलो, सगळ्या जगान भितर तें करपाक लागून. सो सगळ्यांक परतून एकदां I urge all the आयज आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन मन की बात ह्या माध्यमान आमकां समर्पीत मीन्स एड्रेस केला. अँड आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट एवरी यूथ that they should remove some amount of time, which is just half an hour, every last Sunday of every month and listen to our Honorable Prime Minister. Because at times we feel that we know everything, but it is through such means and such interactions that we get knowledge that we would otherwise not get. There are certain instances that we feel that we know a lot, but we do not know. And through such platforms, I actually thank our Honorable Prime Minister for giving us such a platform where we can interact and even increase our general knowledge with respect to small minute factors. He has appreciated our goings in many episodes of Man Ki Baat, and I feel that every youth of today can make a difference for tomorrow. So a small difference can make a large impact. We feel that no one notices us, no one sees what we do, but I feel that even a small work which you have done from your part is noticeable. If our Honorable Prime Minister can notice it, I feel every youth should take this as a step and do something for the betterment, not to be noticed but for the future generations and for us. And through this we feel that our Prime Minister is connected with us. He knows what his citizens are doing. He knows what is good for our society, and hence I urge all the youth of today to kindly get together every last Sunday of every month and just give 30 minutes of their time and listen to our Honorable Prime Minister on Man Ki Baat. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.